सरकार बरोबर आसा. कारण कितें जाता केन्ना कांय वेळार म्हणजे कायदे पयलीं हाडून दवरप. आतां सगळे कायदे जे आसात चडशे कायदे हे पयलींच तयार केल्ले असतात. मागीर ते इम्प्लिमेंट जाता केन्ना केन्ना. सो ह्यो गजाली करून दवरप हेतून कांय चुकीचें ना. पयर कशें जालें डॉक्टरांक फाटल्या दिसांनी मारहाण जाली मागीर डॉक्टरांक प्रोटेक्शन करपी बील हाडले. पत्रकारांक मारहाण जाली पत्रकारांक प्रोटेक्शन करपी बील हाडले. हे केन्ना मरोन गेले लोक मार खावन गेले मागीर हाडले बील. पयर आतां एडवोकेटांक 2 कडेन मारहाण जाली गोंयान. हरमला ताका बरोच त्या लॉयराक मारलो मोर्जे जाला एक गजाल. सो ह्यो 2 गजाली घडल्या उपरांत सरकार आतां प्रोटेक्शन बील हाडटा लॉयरां खातीर. सो जर अशा प्रकारचे तो कायदो येता आसत तर चुकीचें कांय ना. ही जाली तेजी एक सायड. दुसरी दोगांयनी अशें म्हटलें आसा पॅनलिस्टांनी की बाबा अशें आमचे केसीच गोंयांत जावं ना केन्ना. सो अशें हेजो एक कारण कितें जाल्यार कदाचित सरकाराक अशें दिसता की ह्यो केसी गोंयांत घडटा पूण ते फुडें येना. कारण ताका कायद्याची संरक्षण नसल्या कारणान लोक फुडें येना. म्हणजे येवन बाबा कितें करतलो पुलीस कंप्लेंट घेवन 15 मिनटांनी तो बेलाचेर सुट्टलो. सो ताका प्रोविजन आसप गरजेचें. कदाचित तो एक हेतू आसूं येता हेचो.